पवित्रकृत्साचे कुटीम निवारम काम चेदेवा अमचा दुस्वानातली बापचे अनि पुताचे अनि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सत्मंता देवा सर्वपतिदार बापा स्वर्गान पृथ्वीच्या अनुसारा आणि येशू ख्रिस्ता तुझ्या क्लास पुता कामच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या उर्वी गोरी समलो अंकुआन मरे तय समलो पाँच विलता काल तने को सुसले तका हुसा सोलो तो मेलो अंतका निकिपलो तो मेले मोदे देवलो तिसे दिसा मरतलो चुहन सलो स्वर्गात सोलो सोर पुद्विदार देव बच्चे उच्चेक बसला तो इंतान जैन मेदलेंची मुस्लिम भी करूंगे येतलो सत्मता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचा एकता पातकांचे भोगसणे कुडीचे जीवनपण सासांचे जीवित आमेन. आमचा बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझ्या राज समकायो तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संसारांत जाव आमचो दिसपटो गिराय जाय जामकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां तांणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापा कानी पुता कानी पवित्र आत्म्या आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. सोतसाचे मिसेल पयलो मिसेल बोडव्या गाबऱ्यान आंकुआन मरे खबर दिली की देवाचो पूत तिचे कुसवेन येतलो म्हूण आनी भोवीत आत्म्याचे कुडपेन ती गोडबेस जाली. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजे नाव पवित्र जा तुजे राय समकायो तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जा आमचो दिसपटो गिराय जाय समकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशी आमची बातकाम घोस आनी आमकां तांणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो चेता आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो चेता आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो चेता आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो चेता आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो चेता आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो चेता आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो चेता आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सरस्पो चेता आसा उसऱ्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यवंती मरे देवाचे माये
amapapya katif natikol atanyam cha manacha vilaramen naman mare kurpen balale sarisvo chetaisa ustramate tusito anisito tusapu chesu bhagyanti mare davache mai amapapya katif natikol atanyam cha manacha vilaramen naman mare kurpen balale sarisvo chetaisa ustramate tusito అనిస్తోతుసాపూచేసు భగ్యంతి మరేద వచ్చేమయ్యి అంబాప్యా కతీఫ్ నది కోర్ అతాన్యం చ మనచ వెళ్ళారమే మహిమా బాప కని పుత్ర కని పోవిత అతమే అది అతాన్ని సదా సదా కాల్ అమేన్ నివరం కా ఎం కూడా చేయంతి వోర్ స్వర్గ శుక్ల అతమే భూ కురుం చోడ్ కురసలం Tujhats ko paanai Amka bagu dovu Tujhats ko paanai Amka bagu dovu Dusra misal अकवार मारिया गोडबेस असताना सांता इजाबेल आपल्या मावशे बहिणीक बॅट करून गेली आणि तिचे ताय 3 महिने रावली. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपोत गिरायसाय समका दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पातकाम घोस आनी आमकां आतां लेण पडो दिवं नाका पण वायटांतले आमकां निवड. नमान मरिये कुटबेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा असुरां मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यन मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेल्या रमेन. नमान मरिये कुटबेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा असुरां मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यन मरिये देवाची माय आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेल्या रमेन. नमान मरिये कुटबेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा असुरां मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यन मरिये देवाचे माय आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेल्या रमेन. नमान मरिये कुटबेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा असुरां मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यन मरिये देवाचे माय आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेल्या रमेन. नमान मरिये कुटबेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा असुरां मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यन मरिये देवाचे माय आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेल्या रमेन. नमान मरिये कुटबेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा असुरां मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यन मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेल्या रमेन. नमान मरिये कुटबेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा असुरां मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यन मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेल्या रमेन. नमान मरिये कुटबेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा असुरां मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यन मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेल्या रमेन. नमान मरिये कुटबेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा असुरां मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यन मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेल्या रमेन. नमान मरिये कुटबेन बोलले सर्वेस पोचेताय आसा असुरां मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसो भाग्यन मरिये देवाचे माये आमा बापया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेल्या रमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदि आतां आनी सदा सदा काल आमेन. भू करून चोड करू असं असलं.
तीसरो मिसेन अंकवान मारिया बालका चेजू बेला शरांग गोरवाचा गोट्यान मनसाती मदे पोरसू चले आमचा बापा सगीचा तुझे ना पोवेजम तुझे राज समकायो तुझी कोशी सरका सता तुझी संसरण सम आमचो दिसपटो गिरायचा समकांदी आणि आम्ही आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तुझी आमची पदकाम घोस आणि आमकां तानेन पडून दिवं नाका पूण वायटाली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मुलेले सुरेस्वो चेताय उस्त्रे मदे तू सुदो अनिस्तो तुझो पुजेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेला रमेन नमान मरे कृपेन मुलेले सुरेस्वो चेताय उस्त्रे मदे तू सुदो अनिस्तो तुझो पुजेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेला रमेन नमान मरे कृपेन मुलेले सुरेस्वो चेताय उस्त्रे मदे तू सुदो अनिस्तो तुझो पुजेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेला रमेन नमान मरे कृपेन मुलेले सुरेस्वो चेताय उस्त्रे मदे तू सुदो अनिस्तो तुझो पुजेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेला रमेन नमान मरे कृपेन मुलेले सुरेस्वो चेताय उस्त्रे मदे तू सुदो अनिस्तो तुझो पुजेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेला रमेन नमान मरे कृपेन मुलेले सुरेस्वो चेताय उस्त्रे मदे तू सुदो अनिस्तो तुझो पुजेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेला रमेन नमान मरे कृपेन मुलेले सुरेस्वो चेताय उस्त्रे मदे तू सुदो अनिस्तो तुझो पुजेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेला रमेन नमान मरे कृपेन मुलेले सुरेस्वो चेताय उस्त्रे मदे तू सुदो अनिस्तो तुझो पुजेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेला रमेन नमान मरे कृपेन मुलेले सुरेस्वो चेताय उस्त्रे मदे तू सुदो अनिस्तो तुझो पुजेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेला रमेन नमान मरे कृपेन मुलेले सुरेस्वो चेताय उस्त्रे मदे तू सुदो अनिस्तो तुझो पुजेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आमा बापया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेला रमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन चौथो मिसे अंकवान मारियेन बालका जेजूक वेलो आनी भेटयलो त्यो तेपलान आनी ताका सांत सिमाच्या हातान दिलो आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पोफीस जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गा जाता तुजी संवसारान जावं आमचो दिसपोटो गिरायस आमकां दी
आणि आम्ही आमचे चुकलेले मोक्षित तसे आमची पातकां मुगस आणि आमकां आतां नेण पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बाकीन म्हणये देवाचे माये आम बापया खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेलार मेन नमान मरी कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बाकीन म्हणये देवाचे माये आम बापया खातीर मेती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेलार मेन नमन मरे कुर्बेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बाकीन म्हणये देवाचे माये आम बापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेलार मेन नमन मरे कुर्बेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बाकीन म्हणये देवाचे माये आम बापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेलार मेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बाकीन म्हणये देवाचे माये आम बापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेलार मेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बाकीन म्हणये देवाचे माये आम बापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेलार मेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बाकीन म्हणये देवाचे माये आम बापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेलार मेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बाकीन म्हणये देवाचे माये आम बापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेलार मेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बाकीन म्हणये देवाचे माये आम बापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेलार मेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू बाकीन म्हणये देवाचे माये आम बापया खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेलार मेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवीत आत्म्या आती आतां आनी सदा सदा काल मेन हे म्हजे आमकां निवार आमकां कळचे उशांतली वर्गा सगळ्या आत्म्या भोग करून चड करस आसतल्या Just go by my Amka Balgundovu Tu just go by my Amka Balgundovu Pansuwa Misse परबेच्या दिसा सांगल्या उपरांत 3 दिसांनी बालूक जेजू देव तेंपलान मेवलो आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवीत सा तुजें राय समकाय तुजी कशी सर्गां जाता तशी संवसारांत सा आमचो दिसपटो गिराय जाय समकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता तशी आमची बातकां घोस आनी आमकां तांणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमन म्हणे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पोचेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम बापया खातीर नदी कोण आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमन म्हणे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पोचेसू भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम बापया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमन मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोचताय आसा असुऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाग्यवंती मरे देवाचे माये
अमाबाबिया देवनति कोर अतान्यम चा मन चा वला रमेन नमान मरे कृपेन बलले सरिस पो जताय स उस्त्रा मदे तुस्तो अनिस्तो तुझो पूछेसु भाग्यवंती मरे दवाचे माये अमाबाबिया का देवनति कोर अतान्यम चा मन चा वला रमेन नमान मरे कृपेन बलले सरिस पो जताय स उस्त्रा मदे तुस्तो अनिस्तो तुझो पूछेसु भाग्यवंती मरे देवाचे माये अमाबाबिया का देवनति कोर अतान्यम चा मन चा वला रमेन नमान मरे कृपेन बलले सरिस पो जताय स उस्त्रा मदे तुस्तो अनिस्तो तुझो पूछेसु भाग्यवंती मरे देवाचे माये अमाबाबिया का देवनति कोर अतान्यम चा मन चा वला रमेन नमान मरे कृपेन बलले सरिस पो जताय स उस्त्रा मदे तुस्तो अनिस्तो तुझो पूछेसु भाग्यवंती मरे देवाचे माये अमाबाबिया का देवनति कोर अतान्यम चा मन चा वला रमेन नमान मरे कृपेन बलले सरिस पो जताय स उस्त्रा मदे तुस्तो अनिस्तो तुझो पूछेसु भाग्यवंती मरे देवाचे माये अमाबाबिया का देवनति कोर अतान्यम चा मन चा वला रमेन नमान मरे कृपेन बलले सरिस पो जताय स उस्त्रा मदे तुस्तो अनिस्तो तुझो पूछेसु भाग्यवंती मरे देवाचे माये अमाबाबिया का देवनति कोर अतान्यम चा मन चा वला रमेन नमान मरे कृपेन बलले सरिस पो जताय स उस्त्रा मदे तुस्तो अनिस्तो तुझो पूछेसु भाग्यवंती मरे देवाचे माये अंबोपिया का देवनति कोर अतान्यम चा मन चा वला रमेन महिमा बापा कने पुत्र कने पवित्र आत्मा आदि अतानि सदा सदा काल अमेन एम जय जीसस भुगु सम का निवरम का एम कोला चे उजतले वर स्वर्ग का सकले आत्मा भुगु नुसुर करो ससले Tujas kopamai Amka balgu dobum Tujas kopamai Amka नमान रने कागुतिचे माये तू स्यामचे जीवित अमृतानि मावासो अमी पोदेशे एवेचे बालका तुका उलाव माता या दुकाचा कोला दस्ताना सुस्कार सोडून तुतं करून माये तुका प्राता आमचे दयाल शरातेली तुझी कागुतिची नदर काल तू कोणवाले आणि मोगल तू लो पांखवान मरे या पदेसा अपरा तुझो पूछेसु आमका दाखोय
संकोष्टानी सोता तुका उसकी आंखों तीन सोता तुका खुशाल पौर्ण सोता तुका सोगलीस कोडे सोता तुका संकोष्टानी सोता तुका उसकी आंखों तीन सोता तुका खुशाल पौर्ण सोता तुका सोगलीस कोडे सोता तुका दिसा फातोडू देताना काळजांतले हे उदका सोडटा कालच्या दिसाचे सोड पोसो तुका दोन्याक ते भेटयता दिसा फातोडू देताना काळजांतले हे उदका सोडटा बाबाचे आणि बुद्धाचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जो असा जो असलो जो सदांत असलो त्या भोव दयाळ देवाची कृपा आणि शांती तुमचे सगळे असो. तुमचे मोगल बाब निडू सगळ्यांक आमकां तयारी आसा प्रेपरेशन आमी म्हणटात. आमी एम एसाक येता जाल्यार आमी डायरेक्ट बेडाचेर उठोन येनाव आमी कपडे घालता तोंड दिता आनी भाशेन तयारी करून येता. आनी आयज जावन आसा निमाणो दीस म्हाका बाबून ह्या सेवाधर्मीक वर्साचो. फाल्यांतान आमी हो क्रिस्तेण्याच्या काळाचो आमी सुरवात करता. आनी क्रिस्तेण्याचो काळ जावन आसा तयारी सांगू चार सोमनांची तयारी जेजूच्या जल्माची. जेजू पोतून जल्मचो ना पूण आमी उगडास कोत्तले हांव ती घडणी 2000 वर्सां आदीं जेजू जल्मलो ती. तर आयज जेन्ना आयचे शुभोत्तमान आमकां जेजू जागृत रावंक उलो करता. जागृत रावंक म्हणजे संवसारीचे वस्तूंक लोबदू नाका पूण तुज्या दोरे सदांच स्वर्गार दवर आनी मागणे कर आनी जागृतायेन जिये. तर हेंच करपा आमकां जाण एकल्या की मिसांत देवाची मागुया. आनी जायते पावटी आमच्या जिवितांत आमी जागृतायेन जिवीत सारूंक विसरले. आमचें ध्यान मन फकत संवसारी वस्तूंचेर जालां. आमकां स्वर्गार आनीक एक घर आसा आनी तें जावन आसा सास्ती घर देखून म्हजी दास्ती आसूंक जाय ह्या स्वर्गाचेर ह्या स्वर्गाच्या घराचेर अशें हांव करूंक विसरलां. देवा लागीं बक्षणें मागुया. देवाचे बक्षण तकून सुकली म्हणया हांव पदकी सर्व भोगता देवा आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजो गुन्या उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरण बरें सोडून हांवें सायती पातकां केल्या अमोसो प्राण अमोसो प्राण अमोसो व्हड प्राण हे पासून भाग्य सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागी विनोदी कोरात म्हूण प्रार्थना मागता. सर प्रभुदा देव आमची काकत करू आनी आमची पातकां बोगसू आमकां सासूच्या जिवितांत पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर सुमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सुमिया काकूत कोर सुमिया काकूत कोर एमी सांबेडयता एलिझा डिसुजा आनी डायगो जॉन साल्वादोर यांच्या आत्म्या पासत देवान ताका सासूचे सुख फावो करून ताचे पासत मागुया. तशेंच जी आयज आपलो वाडदीस आपल्या लग्नाचो दीस समरंभता देवान ताचेरूय बी आशिर्वाद घालचो म्हूण मागुया. आनी आमच्या गांवांत जरी तर पॉझिटीव केसीस आसात वा दुसरी पिढी आसा ताकाय बी देगून देवान बेगीनूच बरी करूंक बो करून सायब मायची मोजू ताका आमी मागुया प्रार्थुया. मोगाळ बापा तूं मोयपासून फावो करताय ते आत्मीक वखत ओदीक आमकां लाबच्याक
खतखतीक अत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आम्ही फोड काढचो म्हूण तुजी खुशी तर आमची काळजांत तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भोर आनी उर्बीवंत कर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सैम्य पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजभोग चलयता सासूच्या सस्ता प्रकाशनीच्या पुस्तकावेले वाचप तेन्ना देवदूतान म्हाका जुवांवा जिविताच्या उदकाशी कवशे पोरीन जिगजिगतयत एक नव देवाच्या आनी मेंढऱ्याच्या शिवासनांत थावन शाराच्या मैदाना पोरयान व्हांवता ती दाखयली नदीच्या दोनूय देगांचेर जिविताचीं झाडां आसलीं तीं 12 फावटी दर म्हयन्याक 1 फावट फुलां दिता तसलीं अन्नभार्थ्यांक भलायकी दिवंक ताणें पानांक गूण आसा शिराप पडलोलें थंय कांय आसचें ना शारांत देवाचें आनी मेंढऱ्याचें शिवासन आसतलें आनी देवाशी देवाची चाकरां ताका नमस्कार करतलीं तीं तांकां रूप रूप पळयतलीं आनी ताच्या कपलार ताचें नांव बरयलोलें आसतलें आनी रात आसची ना आनी तांकां दिवाच्या व सुर्याच्या उजवाडाची गरज पडची ना कारण तो सुर्यस्पद देव तांचो उजवाड जातलो आनी ती सासनाच्या सासनांक राजवट चलयतली उपरांत ताणें म्हाका अशें म्हणलें हीं उतरां विस्वास फावो आसलोलीं आनी खोरीं प्रवादियांक प्रेरण दिता त्या सुर्वेस्पोरा देवान वेगळीं कितें घडचें आसा तें आपल्या चाकरांक दाखोवंक आपल्या दूतांक धाडलो पळयात हांव रोखडो येतां ह्या पुस्तकांतलीं बाकीतां सांबाळतात ती सुभागी देवाचें उतोरें आमचो सभा सोमिया ये सोमिया जेजू ये सगळीं म्हणया सर्वेस्पोरा मुखार येयात ताका दिनवासूया तो थीर खोडप आमचो तारूक ताका वाखाणुया सबब सोमिया ये सोमिया जेजू ये सर्वेस्पोर म्हणल्यार व्हरतो देव सगळ्याहून व्हरतो राय खोल खोल सागर उंच उंच पर्वत ताच्या हातांत आसा सबब सोमिया ये सोमिया जेजू ये आपले खोशयेन पोदवेन रोचला देखून दोर्या तसोच आपल्या हातान आकारलोली सुकी जमीन ताचीच जबाब सोमिया ये सोमिया जेजू ये सोरपोत पडुया ताचे मुखार आमचो एकलोच देव तो आमी सगळीं ताची पोरजा चोरांक वेल्ल्यो शेल्यो जबाब सोमिया ये सोमिया जेजू ये सगळ्यो बिरावया मनशाच्या पुता मुखार खात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सगळोच वगत मागणी करून जागृत रावात तयार रावात सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं लोकां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान
जेसून आपल्या शिशांक म्हणलें, तुम्ही तुमची चोत्राय दवरात ना तर जेवणा खणाक लोब दोन बेबदिकाय करून आनी ह्या जिवाचे उसके काडून तुमची काळजां जोड जातीत आनी तो दीस तुमचेर अकस्मात येत. संवसारांत आसलेल्या सगळ्या मनशाचेर फास कसो तो येतलो. ज्यो सगळ्यो वस्तू घडच्यो आसात त्यो तुमी वाटावन येवंक, मनशाच्या पुता मुखार कात्रेन उबी रावूंक तुमी पुर्ती जावचे खातीर सदां मागणें करून जागृत रावात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ तो माने क्रिस्त. मोगल बाबरेडो एक पावटी ही हांवें खबर सांगलेली, पूण जेन्ना हें आयज हांव वाचप नियाळटालो हीच घडणी वो हीच काणी म्हज्या मतींत आयली. ती म्हणल्यार कांय तरणाटीं एका इंटरव्यूक गेलोली. आतां इंटरव्यू आसलो रेडियो ऑफिसराचो. आनीक हीं सगळीं ह्या रुमांत रावतात, आपल्याचो टर्न केन्ना येतलो काय म्हूण सगळीं आपल्याच्यो फायल्यो पळयतात, सीवी पळयतात आनी दुसऱ्यां लागीं उलयतात. आनी तेन्ना एकलो मनीस, एकलो तरणाटो अकस्मात भितर वेता. आनीक जायतो वेळ भितर गेल्या उपरांत भायर सरता आनी म्हणटा, म्हाका सिलेक्ट केलो रेडियो ऑफिसराक त्या पोस्टाक. आनी दुसरी विचारतात, तुका कसो आपयलो, कित्याक आमी सगळीं बाराबर आसले आनी तूं एकलोच कित्याक गेलो. ताणें म्हणलें, तुमी जाणात हांव भितर गेलो तेन्ना आमी आसले तेन्ना हांगासूर ताणी एक कोड धाडलोलो. कोड आनी हो कोड तुमी कोणेंच आयकूंक ना, कित्याक तुमी सारकी बिजी आसली तुमच्या फायल्यो पळोवपाक, एकामेका लागीं उलोवपाक. पूण हांवें तो कोड आयकलो आनी हांव भितर गेलो. आनी ताणें म्हाका म्हणलें, शाबास, कित्याक तूं जावन आसा जागृत, यू आर अलर्ट. दुसरीं आसात तीं आपणाच्या कामांत बिजी आसात. आनी आमकां असले मनीस जाय जे कोण सारके जागृत आसात ते. डॅट्स वाय यू आर सिलेक्टेड फॉर द पोस्ट. म्हाका अशें न्हू, आज जेजूस तें आमकां सांगता. म्हणजे निमाणे कडेन तो आमकां म्हणटा, तुमी पुर्ती जावचे खातीर सदां मागणें करात, मागणें करून जागृत रावात. अशें न्हू, आमी जाणा आमकां दिसाक समज देवान आनीक 24 वरांक आनीक 5 वरां पासून वाडयल्यार आमी म्हणटली, फादर आमकां पावना, आमी बिजी आसा. कितली आमकां वरां पासून आनी एड केल्यार आमी म्हणटले, ना, वी डोंट हॅव इनफ टायम. चलो आयज आमकां हे निमण्या दिसाक आमकां जण एकल्याक विचारपाक गरज. आमी आमकां विचारुया, द थिंग्स दॅट आय एम मोस्ट बिजी इन माय लायफ, वॉट आर दे फॉर? कित्याक म्हज्या फायद्याक ओ देवाच्या फायद्याक? कित्याक आयज जेजू म्हणटा आसा न्हू, जेवणाक खाणाक लोब दवरून बेबदिकाय करून आनी जिवताचे उसके काडून तुमची काळजां जोड जायतीत. म्हणजे आमी जाणा आसा न्हू, चडशी आमी ते जास्ती कित्याक, वाय वाय वी आर सो एन्शियस, वाय देर आर सो मेनी टेन्शन्स? मे बी बिकॉज ऑफ आव फूड, फर्स्ट ऑफ ऑल जेवणाक खाणाक, मागीर बेबदिकाय टू सीक द प्लेजर्स, आनी जिवाचे उसके. उसके म्हणजे ह्या दिसांनी आमकां हुस्को आसा आमच्या धंद्या विशीं, आमच्या कामा विशीं, वा आनी कसलो हुस्को आसा फॅमिलीचे विशीं. आनी चडशी आमची बॉड अशा न्हू, मोस्ट ऑफ आव एनर्जी इज स्पेंड ऑन दीस थिंग्स, सगळ्यो संवसारी वस्तूंचे. पूण आयज जेजू म्हणटा, तुमी तुमचो वेळ, तुमी तुमचो दास्ती हे वस्तूंचेर जर दवरीत, पूण गरजेचें कितें विसरत जाल्यार तुमी कसलो फायदो तुमकां? आनी आमी जाणा आसा गरजेचें कितें की आमी सगळीं जागृत रावन आमच्या आत्म्याची चवकशी करून आमच्या आत्म्याक तयार करपाक, बिकॉज वी नेवर नो वेन आवर टायम वील कम. तुमी जाणात तुवें समोर मनशाचेर अमकेच वेळार येतले म्हूण सांगूंक जायना. कांय बरयलो मनीस अकस्मात ताका गोरी हार्ट अटॅक येता, ताका स्ट्रोक येता, वो काळजाचो दुयेंस जाता, वो कसलेय एक्सिडंट जाता, ना चलो वो इंजर्ड जालो, वो जखमी जालो. आनी असल्या वेळार
व्हडल्यांतलो व्हडलो उपाय आयज जेजू म्हणटा तो सदांच मागणें करून जागृत रावात. ऑलवेज प्रे, बी इन प्रेयर, बिकॉज थ्रू प्रेयर वी कॅन बी इन कॉन्स्टंट टच वीथ गॉड. आव सोल वील बी इन कॉन्स्टंट टच वीथ गॉड. आनी सर हांव मागण्यान दिन बेसो एक बोळबोळ उतरांचो म्हजी सगळीं मागणी जी केली आनी काबार जाली ना. मागलें म्हळ्यार सर हांव आय वूड से इट्स अ रिलेशनशीप. जे भाशेन तुमी जाणान दोग मोग कोरणारा टू लवर्स मोस्ट ऑफ द टायम दे आर ऑन द फोन थ्रू मे बी मॅसेजीस थ्रू मे बी कॉल्स कॉन्स्टंटली. ताका कितलो टायम दिला ते खबर ना, ताका जेवण पासून नाका, पूण दिसभर फोनाचेर. आनी जरी तर आमचो मोग म्हजो संबंद देवाचो हे भाशेन आसल्यार हांव सगळे वेळार देवा लागीं उलयतलो. नॉट ओन्ली वेन आय कम टू द चर्च, ऑल द टायम आय वील स्पीक टू गॉड इन ऑल माय एक्टिविटीज. तर असलो संबंद आमी देवाचो आमी दवरूंक, मागण्यांतल्यान आमी सगळीं जागृत रावूंक. आनीक फाल्यांच्यान आमी एक बरी चार सोमनांची तयारी करपाक येस जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक, ताच्या क्रिस्त क्रिसमसाच्या दिसाक ताका आमच्या काळजांत जुल्मूक सुवात करूंक जेजू जेजूचे बोळ करपाक आमकां हे मिसांत मागूया अशें आसा. आमची पदकां दुबून काडू मोगाचो तुका भोगू देवा आनी मनशा मोदे सोदोरूश शांती करू. आसा जेजू, आसा जेजू देवा दिलो भुरगो तुजो. आसा जेजू, आसा जेजू तुवें दिलो भुरगो तुजो. जर बेस पर आशिश्ची तर असरात का दिन वाचता हांव तुजे अध्यापणांत म्हाका दिलां तो दकांचो सर तुका पटयता. हांव दाखबादी दिला मनशाच्या वरान गेला तो आमकां आत्मे पिवण जातलो. सासनचे सासना देवाक सोय. मशोबा मध्ये आमचे बलिदान सर्व पवित्र देवा बापाक मानतात असले सांग म्हण म्हाका. हे तुमचे हातांतले बलिदान आपल्या मना काही महिमे आमची आणि आखे पवित्र देवा आमच्या प्रतीचे बापा तुझे मनाक पेटूंक फोर्मलेन ती पोवी देणी मोवाळ्यान मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोळ्या काळजाक मनशाक तुज्या आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमीन. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां बांदूया. आमी ती सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वैवशी आमी करून फावो. सर्वेस्वरा पोवीत बापा सर्व पवित्रा सासूचे देवा सर्व काडी आनी सर ताई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निशीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूल तुवें रचलें, ताचेच वरवीं नवेन आमकां तुजी सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना अनुदान करता तुजी सेवा. प्रथमेर तुका वाकणटा तरण मेळली तुजी पडसा. सरकार एका थड्यान तुका दिनवासा तुज्या संगता भक्ताची सभा देखून सगळ्या देवता संगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती पुरगुट्टा. बापा करो तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंजणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत.
आपलेच कशेन खोश मरोन ससूंक बायच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिन बसून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी तें पियात ही म्हज्या रगताची काल्स नवी आनी सासीक कोडाचें रगत पातकांचे बोक्षणी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज म्हणचे पासत तें बरोवतलें हें म्हजे उगडास कोरात आमी दुसरो जाबो दिवन बाबाचो सकयल परगटुया सुमिया जेजू आमी उंडो कांता आनी हें काल जितले पियेता तितले बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उंडास करता आनी हो जिवताचो उंडो आनी सर्वणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्ले दुखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड नको शेवतले आम समेजतांक पवित्र आत्मे बरोबर एकठांय करूं म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वराक बी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागीन बापा फिलिप तरी आमचे गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुरोजीवनपणाचो बरवासो दवरमिल्ल्यान ते आमच्या बाबा बुनीची काकूद कर तांकां तुजे इश्टाकूय मेळ्ळ्या समेजतांक तुजे पोरसोडीत तुमकां मोड पुडूंक फावो कर हांगा एकटे जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबरांचेर आशिर्वाद घाल तांची दया करून म्हणून आमी मागता अशें आंकपा मरे देवाचे माये संगती तिचे पुती भाग्यान जुजे भाग्यान दोनबता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता बरबी त्याच जेजू बरबी त्याच जेजू संगता त्याच जेजू ताय पवित्रात्म्याचे पडान सर पवित्र बापा सर बंदन आनी वैभव तुका सासूचे आसता सगळे वेळार आमी मागणी करून जागृत रावूंक हे भाशेन देवाचो संबंद देवा कडल्यान आमचो संबंद घट करूंक देवाची मसूत आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवीस जावं तुजे राज तुजी खुशी सर्गा आसता तुजे संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज आयज करी आनी आमी आमची चुकलेले आम भोगशिता तशी आमची पदकां बघूस आनी आमकां तळलेंक पडूं दिवं नाका पूण वेळांतली आमकां निवार सर्वेस्वरा सर्व वेळांतली आमकां निवार दोये कोण जिवितान सोबस्की आमकां दिसच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडारांक जेदू क्रिस्ता शणेक आमी बोर भाशेन उतरेकता तर आमकां तूं जुदा काकलो तीन सर पदकां सुटोय आनी सर म्हाका तांतली वाटाय कित्याक रजोडकी पोथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासनाचे सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या तुरमतुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवीत सभेच्या वाळसाची दीस घाल आनी तुजे कशेय प्रमाणे तिका शांती दिवन तूं तुका एकवटान सांबाळ जो जियेतनर आनी राजभूत उलयताय सासूच्या सासनांक सुम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात जेजू क्रिस्ता हो जन आसा जिवो जेजू जो आमकां सगळ्यांक जागृतायेन आमच्या मागण्यांतल्यान जागृत रावंक उलो करता तशें जेवण तुमी सगळीं हांगा सगळ्यान ती सुभागी सुम्या तेमचे भितर येवचें म्हाका फावना पूण जे एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
मजा जेजू बो पोस संस्कारान तू सदा हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या अत्म्यान शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजे भोव ओमलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सोरशिल्लो कोट सोरूं कोदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोवीड 19 पिडा संस्थल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळे रोस न्ही तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती वेगनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवनी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी सोदपूस कोत्तल्या वयसांक हे पिडे आड झुजूंक वेगनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनांत घाल ओरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन उबी रावया प्रार्थुया सर्वपवित्र देवा आमचे दयाळ बापा जेजूच्या कुडी रगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलें तुज्या मोगाचे भेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या कुडांतली वेगळी सरून कोदींच आमकां दिवं नाका हो उपकार आमी मागतो आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं सर्वेस्पू तुमचे सव्य आसूं सर्पदा देव बाप पुत्र आनी भोव आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं बसून ह्या क्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा Jesus tak me abe fate acha jivana me chive Jesus tak me abe fate acha jivana me chive tak ve laya mocha bata Isabata mai moga o dikuno ko chamona fate beta go chemaka Jesu takwe ame fate tacha jivana me chive Jesu takwe Ame fate, tacha jivana me chive. Aute takwe, to me fate, moche sove, Jesu takwe ame fate tacha jivana me chive Jesu takwe ame fate tacha jivana me chive mai ka ko tinge bolele Oh, my.
am plan tu cea.